आज हांव तुमकां गोवन चिकन शाकुती करून दाखयता, पूण हांव कितको कोता ते भाशेन. तर हेका आमकां जायते ड्राय स्पायसीस जाये आनी जायते इन्ग्रिडियंट्स हे जाये. सो हिंगा आमगेले हांवें घेयलो आहा फेनल, इलायची, मेस, स्टार एनीस, नटमेग, बे लिव्स, क्युमीन, क्लोव्स, सिनमम आनी पेपर. तेच भाशेन हांवें घेयलो आहा ड्राय कोरिंडर आनी पॉपी सीड्स. तर आमी आतां हेका हांवें चिकना मीठ लायन मॅरिनेट करून दवरलो आहा. सो आमी 1 लेमनाचो तितून ज्यूस घातली आनी हांवें 2 स्पून्स हें घायलो आहा कितें जिंजर गार्लीक पेस्ट. ही होम मेड पेस्ट. तर आमी हें मॅरिनेट करून दवरया. हें मॅरिनेट जाता म्हळ्यार आमगेले सगळे हे ड्राय मसाला आहा तो आमी फ्राय करपाचो. सांग घेयलो आहा ह्यो 5 हांवें गांवठी घेयले आनी 2 हेचोय शेंपडां घेयले. सो आमकां हिंगा जिंजर जाये, गार्लिकूय जाये आनी 3 हांवें पियाव घेयले. 1 पियाव हांव सोय भाजतासो यूज करतलें आनी करीपत्ता आनी आमगेली कोरिंडर. सो आतां आमी ह्यो सांगो भाजपाक घालया. भाजताय म्हळ्यार आमच्यांनी हेचो हिंगा बे लिव्स घालूंक जाताय. हिंगा हांवें तीख घेयलो आहा, मिरयां घेयल्याय, हिचो हांव कालाफूर घातां. हेचो जायफळां येदेशें घेयलां हांव, चड घेयलें ना. हिचो ही 4 एलची आनी हेचो हांवें पत्री घेयलो आहा. हिचो हांवें ड्राय कोरिंडर घेयलो आहा, ती घातां हांव आतां. ड्राय कोरिंडर मातशें सुबेची घेयल्यार बरो जाता कित्याक बरो टेस्ट येता. हिचो आमगेलें बरें हें भाजोता आनी आतां हांव जीर घातो तितून आनी हेचो बडिशेप घातलें आनी हेचो इतलें खसखस घेयलो आहा. तर आमी हें सगळें बरें करून भाजपा जाय. तेका हेचो टकटक बरी कायल गरमूय आहा न्हू, ती टकटक आवाज येता खसखस आनी बरो गरम मसाल्याचो वास सुडोता. आमगेलें बरें तें भाजोलां. हांवें तें ड्राय रोस्ट केलां. हांवें तितून तेल बी कांयच घायलें ना. आतां हांव तें काटोलें. आतां एक मोठे हांवें पियाव घेयलो आहा, तो आम बरो करून फ्राय करपाचो. पियाव सुबेची घेयल्यार सदां जेवण बरें लागता आनी रुचीक येता. सो हांवें एक मोठे पियाव घेयला, तो मातशें भाजलो म्हणटरी हांव तितून 1 नाल्लाची सोय घातलें. सगळो हांवें ड्राय रोस्ट हें केलो तो आनी तेचो हांव फायन पावडर करून मिक्सरान घातां. हो पावडर करून रेडी जाता म्हळ्यार हिचो हांव हितून मगे पियाव मातशें हें जाला, ब्रावनीश कलर जाला, तितून हांव सोय घातां. हितूकूय हांवें तेल घायलो ना. ही बरी गोल्डन ब्रावन जावपा जाय हांव सोय भाजता आसतना. ही आमगेली सोय भाजोता आनी मातशें ती बरी गोल्डन ब्रावन जावपा येयल्या आनी तितून म्हळ्यार हांवें हांडींकू 2 पियाव मोठे कातून घायलो आहाय आनी तितून हांव आतां तेल घातां. होय बरो गोल्डन ब्रावन जालो म्हणटरी हांव हितून टोमाट घातलें. सोय बरी भाजोता आनी तितून हांव हळदी पावडर घातां.
थंय बरी गोल्डन ब्रावन अशी जाल ती आतां आनी मातशें वगतान हांव फ्लेम ऑफ कोतलें. हें चोय मुगे होण भाजोता. हो पियाव भाजलो तो पुरो. आतां हांव तितून एक टोमाट घालता तो तें घाता. हें टोमाटी बरें भाजों जाय. आनी हांवें गरम मसाला हो चोय हांडील तो चोय उगत कोता आसतना मिक्सर बरो वास सुडोलो तेजो चोय गरम मसाल्याचो. हो चोय हांडील तो. सो तुका डिफरंट स्पायसिसांचो हो चोय मिक्सर ओपन कोता आसतना बरो आरोमा येयलो आहा. आनी हेजेरूय आहा तुगेलो कितू इन्ग्रिडियंट्स घात तेज टेस्ट. सो हांव तितूंकू आतां हांटून घातलें हें फायन इंतूकूच सोय निवल म्हणटरी हांव हितून हांटून घातलें. तितून हांवें ही गार्लीक घेयलो आहा ती फ्रेश ती गार्लीक घातलें. आनी हें जिंजर परत हांव हांयको घातां. आनी एदीशी हांवें हिचो आमटाण घेयलो आहा. आतां ती सोय निवल म्हणटरी हांव हेच मिक्सरान हाडटलें. एक नाल्ला सोय अशें करून बरी भाजोली ती बरी अशें करून गोल्डन ब्रावन करपाची. आतां हांव ते मिक्सरान घातां. जाय जाल्यार उदकूय घालून तुमच्यान हांटूं जाता. म्हळ्यार सारकी फायन को नाका ही सोय मातशें अशें करून मोट दवराय. मोट दवरल्यार बरी जाता शाकुती. हांव ही हांटून तुमकां दाखयतां कितू एश मोट दवरल्यार कितें तें. होण भाजोता आनी भाजोल तें पुरो. आतां आमी तें चिकन घातलें. आतां हें चिकन बंद करून आमी तें शिजयतलीं. हो चोय म्हगेलो मसालो हांटून जाला. हांवें ती सोय हांटिल्या म्हळ्यार चोय सारकी बारीक केश केली ना म्हळ्यार मातशें मोट दवरलें. तेशें करून बरें लागता टेस्टा. आतां हांव तें चिकना हितून घातलें. चिकनूय आमगे शिजोलां. सगलो मसालाचो स्पायसिसांचो बरो घोम सुडोला. घाता आसतना बरो वास येयलो म्हाका. ते मिक्सरान उदक आहा तें हांव मसाल्याक घातां. तुमच्यांनी आनी तुमकां जाय जाल्यार येदो असो मॅगी उडोवपा जाता. मॅगी क्यूब आनी तुमी मिठा चोवपा जाता तुमगे केशें आहा तें मिठूय घालपाचें. आतां आनी मातशें वगतान शिजोल म्हणटरी हांव तितूंत करीपत्ता उडयतलें. तें आतां मातशें हांव मसालो घालता तो शिजली. हे हाती आहाय ती करीपत्ता कारी लिव्स. सो ही हांकां जायती मेडिसिनल प्रॉपर्टीज तांकां आहा. सो दे आर रिच इन एंटी ऑक्सिडंट, विटमीन ए, विटमीन सी. सो तुका डायबिटीक पेशंटाकूय बरी, किडनी पेशंटाकूय बरी. आनी जायते हेजे मेडिसिनल इफेक्ट हें जाता. मेडिसिनल प्रॉपर्टी आसा हांकां हे कारी लिव्सां हे करीपत्ता. सो हांव ही चोय घेयल्याय ती आहाय तेशी हांव एक एक गायना तेज पान म्हळ्यार आहाय तेशी हांव तितून घातलें. हांवें ती चिकना उडयलो आहाय आनी बरें आतां चिकन मुगेलें आनी एक 10 मिनट्स शिजदी. आनी तितून हांव एदीशी कोरिएंडर लिव्सूय घातां, कोथमीर. एक स्लो फ्लेमाचेर मिडियम फ्लेमाचेर तुमी एक 7 to 10 मिनट्स हे शिजोयाय. हिचोय आमगेली शाकुती जाल्या. हिचोय हांवें तितून एक वेज मॅगी क्यूब घायला आनी हांव उलटी हिचोय कोरिएंडर स्प्रिंकल कोतां, कोथमीर. पयलीं हांवें एदीशी कोथमीर शिजता आसतना उडयलोली आनी आतांय हांवें उडयल्या. चोय चोय मुगेली चिकन शाकुती रेडी जालो आहा आनी हांवें ती बावलां काडलो आहा आनी सारकी गरम गरम आहा. हातीन घेवपा जायना हिचोय. आनी सगल्यांनी ही मुगे रेसिपी आहा ती चिकन शाकुतीची हो होम मेड मसाला एशें कोन्न घालून हांटून तुमी करपाचें.
आनी तुमी कमेंट तितू सांगपाचें तुमकां केश लागोल ती मगे चिकन शाकुती कित्याक जेन्ना आमी आंटून घराको कोताय तेदो हे सगळे स्पायसीस घेवन हो गरम मसाला घेवन एकदम बरो लागोता आनी जायते दीस जाले म्हाका सांगताली मगे फ्रेंडा मालिका तुगे शाकुती हें दाखय शाकुती रेसिपी दाखय आनी आज हांवें ती शाकुती रेसिपी चोय काडलो आहा सो प्लीज मुगेलो हो व्हिडिओ पळयतल्या सगळीं तुमी मुगे हो व्हिडिओ आहा तो जात तितू तुमी लायक कोराय शेअर कोराय सबस्क्रायब कोराय आनी सगळ्यां तुमकां थँक्यू. लास्ट मंथ हांवें कुकींग चॅनल स्टार्ट केलोलें यूट्यूबाचें आनी म्हाका जाय तो सपोर्ट तुमचो म्हाका मेळ्ळो जावं आमचे गोंयांत जावं इंडियेंत जावं गल्फ कंट्रीजां जावं गोडे तारवार आसा थोडे USA जावं UK लंडन आयलंडा आसा आनी जाय तो लोक म्हाका सपोर्ट कोत्ता आनी हांव आज 1000 सबस्क्रायबर्स फॉलोवर्स म्हाका मेळ्ळोले आसा तर हांवूय आज तुमकां सगळ्यांक ब्लेस कोत्ता देवान भरपूर एक एक कुटुंबाक आशिर्वाद घालूंक जशें देवाचें उतर म्हणटा एक्झॉडसां आय वील ब्लेस यू वीथ फूड एंड वॉटर एंड टेक अवे ऑल युअर इलनस. हांव तुमकां जेवण आनी उदक दिवन आशिर्वादीक कोत्तलो आनी सगळीं तुमचे वेली रोग पिडा काडून उडयतलो. तर हांव मागतां देवा लागीं दर एक कुटुंबान शांती मोग सोवस्काय आनी बरी भलायकी तुमकां फाव जावंक तेच भाशेन एक एक कुटुंब आसा तो आशिर्वादीक जावंक आनी आमगे मोगाचे सायबी मायचे लागीं हांव मागतां सगळ्यां पासत तुज पुता लागीं जेजू लागीं विनोती कोर म्हूण आनी अशींच करून म्हजें हो यूट्यूब चॅनल आसा तें तुमी प्लीज लायक कोराय शेअर कोराय सबस्क्रायब कोराय आनी तुमचो म्हाका सपोर्टूय म्हाका जायो आज आनी सदांकाल. सगळ्यांक तुमकां थँक्यू आनी गॉड ब्लेस यू.